म्हज्या मोगाच्यानो तीन हप्त्यां पयले शुक्राराच्या मागण्याक आयिल्ली एक बहीण म्हज्या सेशन म्हणाली, फादर म्हाका आज थंय फेस्ताक वचूंक आशिल्लें, फादर म्हाका थंय सयऱ्यांकर वचूंक आशिल्लें, जायत्यांनी म्हाका वत्ताय केल्ली, म्हाका ओडून व्हरूंक पळयल्लें, आनी हांव भासार येता आनी एकल्यान म्हणलें तुवें नाही गे थंय. हांवें सांगलें हांव येना. तर तूं खंय येताय? हांव शुक्राच्या मागण्याक विनवणीच्या मागण्याक येता ट्रिनिटी घराक. तर तुका बेस्तें ना गे? देवाक वळखल्या उपरांत, देवाक जाणा जाल्या उपरांत म्हाका पेस्तें ना म्हणाली खंय ती भयण. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुखल्या दिसांनी तुमी बिगजेचेर आयकतल्यात भाव भयण, देवाचे उतार गुंडायेन तुमकां आयकूंक मेळटलें. आनी आज तेंस देवाचे उतार आमकां आमी कशें तयार करूंक आसा, आमकां आमी कशें समर्पण दिवंक आसा, आमकां आमी कशें नितळ करूंक आसा, आमकां आमी कशें पवित्र दवरूंक आसा. आनी त्या वरवीं हांव आसा म्हणलो देव तुजे सवें सदांक काल कशें जियेता म्हणलें सत हांव तुमकां दाखोवन दिता. आज काल आमी पळयता जावं दे सोनवाराच्या रितीरेक, ह्या शुक्राराच्या मागण्याक, ह्या आनीकय रितीर जाल्यार मागण्या जाल्यार रितीरेक येवसो, ह्या मागण्याक येवसो जनसंख म्हण येत उणो जाला. कित्याक? ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन सुरू जाता ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर आनी पासकां फेस्त सुरू जाता पर्यंत. कित्याक? येव पडला न्ही गी, कुलकुल येता न्ही गी, वय म्हण उक्त्या मैदानार बसोंक कुलकुला न्ही गी, कुलकुलो रे कुलकुलो बारी कुलकुलो म्हणून न्ही गी, देखून येवंक जायना न्ही गी. कित्याक? कित्याक? हप्तो हप्तो कितें आसा? फेस्तां, काजारां, पोरतापणां, गुरवारेक धाडूंक, पाळण्यांत दवरूंक, वॉलाक वसोंक, आनी खंय फेस्तां मारूंक वय मू. तशें म्हणटा काल एकली भयण आयली म्हजे सरशी, काल विनवणेच्या मागण्याक येताना वेळ जाला आनी आयल्यार निमाने ती उबे रावन मागोंक लागली. सोमिया म्हाका अवघड्यांतले राखलें तुवें, ना तर आयच्या दिसा हांगासर हांव येवंक फावो जाती ना, देखून तुवें म्हाका राखलें म्हणून तिणें मागलें. मागणें जाल्या उपरांत ती इल्लो वेळ रावली, हांवें ती काय सारलें, कितें जालें तुका, खंयच्या अवघडांत हांव देवान तुका राखलें? न्ही फादर पोर तुमकां कळीत आसा ह्या हप्त्यान आमच्या भुरग्याचें फेस्त, देखून हांव आमसोरान रांदून आसलीं फादर, सोयरी येतात म्हणून तांकां जेवण तयार करनासलीं फादर, उणून म्हज्या आंगार पडटालें फादर, देवान म्हाका राखलें फादर म्हणाली. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां दडा बडा दडा बडा दडा बडा कन मारता बरे कुजनात आमसोरान रांदताना आपशेन पडटा, उन पडना न्हय, उनी पडटा आनी सळसळें पडटा पडाचे आनी पडटलें बी नाकात. पेस्तां आज कित्याक आमी पेस्तां, कित्याक आमी माजा, कित्याक आमी दाबाचो आनी संभ्रम आचारशीत ना, कित्याक आमी सत नेना, आमी सत नेना. आज ह्या क्रिस्तियानाच्या काळार भाव भयणीनो क्रिस्त आमच्या थंय येजय तर क्रिस्तान तुजे थंय आमच्या थंय हर एकल्या थंय बिडार करी जाय तर आमी कितें करूंक आसा? आदल्या हप्त्यान जसो आमी गोंयां वचून आयल्या आनी हे पटी गोंया रितीरे की जायतो लोक येवंक नातलो, आमी विचारलें कितें बाबा सडन तुमकां खबर ना गे फादर, येवच्या म्हयन्यान क्रिस्मास न्हय फादर, तुमकां काम सुरू जालें फादर, पेंटर्स आयल्यात फादर, घर नितळ करूंक कामागार आयल्यात फादर, आनी दोरो आनी कितें म्हणटा ते पागोर नितळ करूंक कामाचे आसात फादर, घरा कामाचे आसतना येवंक जाता की फादर? आदल्या म्हयन्यान तें सुरू जालां, थंय सुरू जाल्या तयाराय कसली? कसली? नातालां फेस्ताची आनी कसली? क्रिस्मसाची. कित्याक?
कित्याक तयार आहे? डिसेंबरच्या 25 तारखेर तुमगेर कोण येता? डिसेंबरच्या 25 तारखेर तुमगेर कोण येता? तुमगेर कोण जल्माता? बाबू जल्माता वय मू. कोण बाबू? जेजू बाबू वय मू. वय की न्ही? डिसेंबरच्या 25 तारखेर तुमगेर हर एकल्याचे घराणी कुटुंबांनी कोण जल्माता? बाळक जेजू जल्माता वय मू. डिसेंबरच्या 25 तारखेर मात्र हेरां दिसांनी तुमचो मांव सैतान जल्माता. भावा भयणीनो, आज हे सत जाणा जाया आणि हे सत म्हाका कळी जाल्ल्या घडयेतावन फाटल्या 18 वर्सांनी म्हाका वडले पेसतना म्हाका दाबाचो संभ्रम आचरण ना. खंयच्या फेस्ताक आपयल्यार हांव येना भियेनाकात. तशें फेस्ताक आपयल्यार वो येना म्हणून आदल्या हप्त्यान तेका प्रिगच्या फेस्ताक एकली फादर तुमी कशें आपयल्यार येना देखून पयलीं तेका हप्त्या पयलीं मास आनी सण्णान आयल्या ती. हांवें सांगलें जाल्यार हाडलां तें वांटून काया कोण आयल्यान ताका सगळ्यांनी दिया. फेस्ताच्या दिसा राखा नाकात म्हळें हांवें. केदाळा मेळटा, केदाळा देव दिता, वांटून घेया काया. तें आमचें फेस्त. देखून भाव भयणीनो, आज हांव आसा म्हणलो तो करो देव, नीज देव, एकच देव तुजो आनी म्हजो आमचो रसनार, पोसनार, जिवदातार, सांबाळणार, सोडवणदार, बुजवणदार, काकुलदार, पदवेदार देव. खंयसर जियेवंक आशेता, कोणा थंय जियेवंक आशेता, कशें तो जियेवंक आशेता म्हणलें हांव तुमकां दाखोवन दिता. जनां जा देवाक तुज्या म्हणली म्हजी शिकोवन तुमी आयकल्या या तुमी डिव्हीडी VCD व्हरून पळयल्या आनी ती शिकोवण सगळ्या संवसारान म्हणल्यार विस्तारल्या. गोंयांत थोड्यांनी एक DVD व्हरून जायत्या जाणांक कॉपी करून दिल्या. बोंबई तशेंच ती एक जाणां जा देवाक तुज्या म्हणली एक DVD या VCD तुमी आयकला तुमची आत्मीक बुन्याद घट्ट जाता. आला ना कोणें आलोवचें बरी ना. आनी त्या शिकोवण्या वेळार तुमकां एक ल्हानशें काणी सांगिल्ली जॉनी आनी टोनी विशांत. जॉनी आनी टोनी बरे इश्ट, मोगाळ इश्ट. एक दीस संजेर काळोखार जॉनी म्हणलो रस्त्या देगेर लायटा कांब्याच्या पोंदा कितें की सोदून आसा. सोदता सोदता बगोन बगोन दोळ्यांत बोटांक घालून सोदता सोदता सोदताना लोक तेणे पासार जाता तोय पळयता न्ही वू कितें सोदता बा पूण कोणी इसारूंक वचना. तशें थोडो वेळ जाता ताजो इश्ट टोनी तेणें येताना जॉनीक पळोवन म्हणालो जॉनी जॉनी कितें करताय रे. आनी जॉनी म्हणालो हांव सोदता रे. कितें सोदताय? म्हजी ल्हानशी सुवी भायर पडल्या हांव सोदता म्हणालो. ल्हानशी गी सुवी गी भायर पडल्या गे सोदताय गे. आया हांव तुजो इश्ट न्हय रे, हांवें तुका कुमो करता म्हण दोगी सोदतात सोदतात दोळ्यांत बोटांक घालून सोदल्या रे. कितलें सोदल्या रे? मेळना दोगांयकी मेळना. इतलें सोदून सोदून जाताना टोनी जॉनीक म्हणालो जॉनी सुवी भायर पडल्या म्हणटाय मु रे. खंय भायर गेले? आनी जॉनी म्हणालो घरा. अरे पिश्या तुजी सुवी घरा भायर पडल्या तर हांगा कित्या या मार्गा तेगेर लायटा पोंदा सोदताय रे पिश्या. म्हणून टोनी जॉनी केसारताना जॉनी म्हणालो हांगा मस्त उजवाड आसा देखून. खंय भायर पडल्या? खंय भायर गेल्या? खंय सोदता? रस्त्याच्या लायटाच्या कांब्या पोंदा उजवाडाक सोदता. कित्याक? मेळटाय मेळटाय खंडीत मेळटाय. ताका मेळटा गी, तुका मेळटा गी, आनी कोणा मेळटा गी? ह्या परमाने भावा भयणीन इतलो तेम जालो, इतली वर्सां जाली, इतलो काळ जालो, इतले जाण आयले गेले मेले आनी जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां आनी की हे सत उगडा पेन जावंक ना न्ही गे. ह्या परी हांगा आसले आमी हांव आनी तूं आमी हर एकली. हांव आसा हांव आसा सदां काळ आसा तुमचे सगळे आसा म्हळ्यार देवाक सोदता हांव नातिल्ल्या कडेन. आनी त्या वरवीं आज असलें आचरण आन बावडट्यां बरी आमी आवाज करता
आन भावार्थ अमरिया में आचरण करता हूँ, आन भावार्थ अमरिया में संभ्रम करता हूँ, आन भावार्थ अमरिया में दाबाजो आचार सीता हूँ, अंत जगह तो आचार सुन जगह तेरे हम का कितने जाए पैसे जाए पैसे जाए पैसे उठ्टू करूँ जाए तीन दिशा पहले गल पता ना हम चा एक भावन मगर फोन कर संगले फादर गांव आंध वाटले संभ्रम आसा कहीं 120 वर्षांचो संभ्रम आसा कहीं इतले करोड वट्टू करूंक आसात कहीं दोग जाणांक आयल्यात वट्टू करूंक आनी सकळ लोकांक सांगलां फादर हे आयल्यात तुमी ये जे म्हणून तुमी ये जे म्हणून सांगलां फादर आनी आयल्लो लोक इतलो कहीं दोग जाणांक आमच्या गांवांत तनू एक गेल्यात घालपाक वट्टू करूंक गोणयो व्हरूंक गेल्यात 30 लोक इनांक कहीं तांकां मेळूंक 30 लोक आनी ते हो भाव म्हणटा ताका कुद्दू थंय आशिल्लें ताका प्रोग्राम काडूंक आशिल्लें तो म्हणटा लोक नातल्या खातीर कोण पळय कामां करा तांकांय बसून तुमी बसा बसा कदेलां भरती करा आनी ती भरती जाताना काही पडना अशी जावना ताज्या उपरांत म्हणलें काय तुमी ती कॅसेट VCD DVD तयार करताना पयलींचे खंयचे लोक आसल्यार दाखया दाखया कित्याक म्हळ्यार वेबसायटीचेर पळयतल्यांक आनी खंयच्या त्या हाजेर पळयतल्यांक न्यूजाचेर पळयतल्यांक कळा जायतो लोक आयला जायतो लोक आयला म्हणून कन्न काडट सोरांची गामां कित्याक तेंगी आचारण आमकां फाटल्या 18 वर्सां हर एक दीस हांव आचारण करना आसा देवाक महिमा दिवन आसा देवाक वाकानून आसा देवाक अगलसून आसा देवाची स्तुती करून आसा देवाची उदक परकट करून आसा पयशे करसूंची गरज ना या कोणा कडेन पयशे साची गरज ना तो संभ्रम तुका आनी म्हाका आमकां नाका न्ही कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां सत आनी उगडापे जावंक ना 2 सोनारां पयलीं हांवें तुमकां सांगलां उक्त्या नंगा गुंडायेन तुमकां देवाचे उतार दिवन धकले दिवन आनी तुमकां समजूचे रितीन हांवें सांगलां देव मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच बॉम्ब्यांनी देव मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच मुर्त्यांनी देव मनशांनी केल्ल्या खंयच्याच इमाजेनी बिडार करिना म्हणून गुंडायेन तुमकां समजयलां आनी आज तो निजाय की हांव आसा म्हणलो देव करो देव नीज देव एकच देव सर पदवेदार काकुलदार भुजोनदार पदवेदार देव खंयच सर बिडार करता हे सत हांव तुमकां उगडापे करता देखून भाव भयणीन ते सत तुका कळीत जाल्ल्या उपरांत ते सत तुवें मानून गेल्या उपरांत तुका हर एक घडी म्हणल्यार कसले सभे या भिरंत खावजेनी या आकांत कितें उणें पडून म्हणलें बघचें ना देखून आमी वाचता एझेकियेलाच्या बुकांत आवस्वर 30:7 वळ 20:7 कितें म्हणटा आयका एझेकियेल चॅप्टर 37:27 देवाचे उतार कितें सांगता चीत दिवन आयका देवाचे उतार सत वयतर मानून घेतात तर तुमकां कसलीच भिरांत कवजेनी आसचें ना देवाचे उतार कितें म्हणटा एझेकियेल 37:27 म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली परत आयका वास म्हजो निवास म्हजे बिडार तांचे मदें आसतले हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली तरी देवाचो बिडार कोणा थंय देवाचो निवास कोणा थंय देव खंयसर बिडार करता देव खंयसर निवास करता देव खंयसर येवन जी येता जीवनातलेल्या मुर्त्यांनी न्हय जिवीत दिवंक सकनातल्या बॉम्ब्यांनी इमाजेनी न्हय 3 दिसां पयलें तुमी उदाहरण आनी पेपर पळयलें जाल्यार आमच्या गांधीवादी अण्णा हजारेची मेनाची मुर्ती केल्या आनी ताज्या कुशीनच ताकाय बसयलां आनी मेनाची मुर्ती ताज्या दाव्याक या उजव्याक तुमकां सोदून काडूंक जायना मुर्ती ताज्या कुशीक आसा अण्णा हजारेची आनी ताज्या कुशीकच तोय बसला आनी फोटो उदैवानीचेर दिला 2 दिसां पयले त्या दोनी मुर्त्यांनी या कितें म्हणटात पिंतुराणी
कोण असली कोण नकली म्हणून कोणाकी सुद्धा काढून जायना. कित्याक पेपरार जायना. पूण तो अन्ना हजारे बसल्या जाग्यार ताज्या कुशीन असलेल्या त्या मेनाच्या मुर्ती लागीं मुखार बसलेल्या लोकांक कळ्ळी जाता की ना कोण अन्ना हजारे आनी कोण कोण ताजी मुर्ती म्हणून कळटा की ना कळटा की ना कळटा वयमो. तरी नीज अन्ना हजारे बसून आसा ताजे दोळे पळोवन आसात ताजे कान आयकोन आसात ताजे हात लोकांक म्हणल्यार बरें दाखोवन आसा आनी तो उरता या बसता या चलता वयमो ती मुर्ती आ जीवा सागी अन्ना हजारचो उस्वास सागी अन्ना हजारचे चिंता तत्व सागी अन्ना हजारची बोगना तत्व आसात गी अन्ना हजारची खावची न्ही भिरांत म्हणी तत्व आसा गी असं आहे. ताका आनी एका फरक आसा गी ना ताका आनी एका फरक आसा गी ना त्याच प्रमाणे भावा भयणीन सारखे समजून घेया. आज तुमकां तस्सो व्यत्यास या तो फरक हांव तुमकां दाखोवन दिता. देव आमचे थंय जियोंक आशेता. देव तुका आनी म्हाका ताजें मंदीर करूंक आशेता भावां भयणीन. देखून आमी आयकलें परतें आयका कितें बरयलां म्हजो निवास म्हजो निवास म्हजे भिडार तांचे मदे आसतलो तांचे मदे आसतलो हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली ती म्हजी परजा जातली. देवाचो भिडार आमचे थंय देखून जतना देव म्हजे लागीं उलयता आनी म्हणटा निर्गमनाच्या बुकांत आवासवर 3:13-15 आयका. देवाचो निवास मनीस जिवंत या जीव आसल्या मनशा थंय मेल्ल्या मनशा थंय भियेनाकात. आयका निर्गमनाच्या बुकांत आवासवर 3:13-15 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3:13-15 मोइजेन देवाक म्हणले बरें हांव इज्रायलिता सरशी वसून जायत म्हाका वस म्हणटाय इजिप्ता वस म्हणटाय तुज्या परचे सरशी इज्रायलिता सरशी वस म्हणटाय बरें हांव इज्रायलिता सरशी वसून तांकां अशें सांगता तुमच्या पूर्वजांच्या देवान तुमच्या देवान म्हणजे तुमच्या पूर्वजांच्या मालगाड्यांच्या देवान म्हाका तुमचे म्हाका तुमचे सरशीन धाडला म्हणटा पूण ती म्हाका विचारतली खंडीत म्हाका विचारतली म्हाका पळोवन ती विचारतली ताचे नांव कितें कोण तो पूर्वजांचो देव कोण तो मालगाड्यांचो देव ताचे नांव कितें तेदना हांव तांकां कितें तेदना हांव तांकां कितें सांगू. देवान कितें म्हळें देवान मोइजेक म्हळें देवान मोइजेक म्हळें जो आसा तस्स हांव पळया न्ही गी पयलें समजून घ्या भावां भयणीनो जाणा जा देवाक तुज्या म्हणल्या त्या कॅसेटीन तुमकां सारकें हांवें समजयलां विवरसलां आनी त्या मुर्ती पुजा करिनाकात म्हणल्या त्या कॅसेटीन ती त्या शिकोवणेन ती तुमकां सारकें सांगलां पूण आतां देव कितें म्हणटा म्हजे लागीं त्या परजेक इजिप्तांत आसलेल्या म्हज्या परजेक इज्रायलितांक अशें सांग जो आसा तस्स हांव आनी फुडें उलोवन ताणें आनी फुडें उलोवन मुखार सून ताणें म्हळें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक तुमी इज्रायलितांक म्हज्या परजेक अशें सांगूंक जाय जो आसा हाणें म्हाका तुमचे सीन धाडला पळया पयलें तुका आनी म्हाका आमकां हें समजाचें भाव भयणीनो देव म्हणलो आसा आनी जायते फुडें आमी आयकात हांव आयच्या कालाच्या तरणाट्यांत हांव न्हू देव आसा जाल्यार तुका म्हाका न्ही म्हणटा देव आसा जावं पुरो तो तुका म्हाका न्ही कालस संजेर एक जोडे म्हाका मेळूंक आयलें 7 वरार आनी परच्या दिसा हांव भेटेक गेल्ल्या वेळार एका कुटुंबाक गेल्ल्या वेळार आवय आनी बापय कंत काडटा त्या पुता विशांत तेका एक काजार जावन एकल्याची प्राय लागी लागी 7.5 आनी एकल्याची 30:8 आनी एकल्याची 30:4 आनी तांकां देवबिरान ना मागणें ना आवय बापायचो मोग ना अशें तशें म्हणटाना हांवें सांगलें आतां तुमी तांकां सांगून कांय प्रयोजन ना तुमी तांचे कडेन कितेंय सांगून तांकां कितेंय बुद्धबाळ सांगून कांय प्रयोजन ना सोन सोडा तुमी आतां सांगाचें ताका मात्र आनी तो तांकां सांगतलो कशें सांगतलो तुमी राखोन रावा एकल्या पांय म्हूण सांगतलो आनी एकल्या धनी शेवटून सांगतलो आनी एकल्याक मारेकार पिडाक धन सांगतलो म्हळें हांवें तांकां ते दोळे तांकां दोळे उक्ते जाताले देव आसा एकत्रपडी भियेली काजारी जोडी हांवें सांगलें तुमी तांकां सांगची गरज
गरजना आता आवय बापाय तुम्ही केवळ ताका सांगा आणि तो तंका कसे सांगतलो तुमच्या डोळ्यांनी तुम्ही पळयतल्यात. देवाची बिरांना देवना देवाची गरज ना म्हणतात ने तो तंका दाखयतलो. हांकांय सांगले तुम्ही कष्टात आता तुमकां ही पिडा आसा हे आसा म्हणून त्या पिड्या वेळार मात तुम्ही धावन येतात ना जाल्यार तुमकां लागीं आसताना येवंक नाका. आमी सदां काल ताच्या आश्रयांत आसल्यार सदां काल ताच्या आतांत आसल्यार सदां काल ताच्या कृपेंत आसल्यार आमकां कसली भिरांत खंयची स्पिडा खंयची सलवनी कोणसो दुस्मान आनी कोणाची कसली सकत ह्या संवसारांत अलंकू सकची ना. जो आसा तो हांव जो आसा हांव खंय एक पटी ताका सोदी नाकात. सदां काल हरये कडेन ताच्या व्यंग्यांत येया ताच्या गोपांत येया ताच्या एकवटांत येया ताच्या मोगांत येया आनी पळया. हरये घडी तुमकां आचरण हरये दीस तुमचो संभ्रम हरेका हप्त्या हप्त्या म्हणल्या बरी तुमी जियेतल्यात आनी तो उजवाड तुमी जोडून हेरांक दिवंक शकतल्यात. देखून जो आसा हांव म्हणलो भाव भयणीनो देवाचें उतार आमकां सांगता तो देवान केल्या खंयच्या रस्न्यांत या मनजातींत सुकण्यांत जीवदाळेंत या खंयच्याय माश्टलेंत खंयच्याय आमच्या दोळ्यांक दिसच्या त्या रस्न्यांत तो बिडार करिना म्हणटा देवाचें उतार. आयका रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर एक ओळ 23-24 रोमन्स चॅप्टर 1:23-24 देवाचें उतार कितें म्हणटा इकडे आयका. रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर एक ओळ 23-26 ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वंदवण्याक आदी वंदवण्या आदीन देवान तांकां सोंड सोडल्यात. जर तर तूं देवाक वळखनाय खऱ्या निजा देवाक वळखनाय देव तुका सोंड सोडटा तुज्या बुरश्या वंदवण्याक सोंड सोडटा तुज्या वायट सवयांक सोंड सोडटा तुज्या खंयच्याय तुका नाश करच्या संतींक तो सोंड सोडटा जर तर तूं आनी हांव आमच्या देवाक आमी वळखनाव तर. आयका असें एकामेकाक मान होगडोवंक कारण जाता तसल्यो करण्यो ते आदरूंक पावले. 23-24 देवा विशयांतले सत तांणी फट म्हणून काडलें. देवा विशयांतले ते सत तांणी फट म्हणून तांणी जिंकले. रसनारा बदलाक तांणी रसनेक आराधन करून रसनारा बदलाक तांणी रसनेक आराधन करूंक सुरू केलें. पळय आनी तिची सेवा केली तिची सेवा केली ताका स्तुती ती फावो सदां काल आमेन. हाज्या पयले हांवें तुमकां सांगलां भाव भयणीनो हाज्या पयले हांवें तुमकां सांगलां खऱ्या निजा देवाक आमी जाणा जाल्ल्या उपरांत देव न्हय जाल्ल्यांक ह्या देवाक वळखल्ल्यांक आमी देवाचो जागो दिनाव दिवं नजो आनी दिल्यार आमकां देवाचो आदार खंडीत मेळना. परच्या ब्रेस्तर अनेक घरां हांव गेल्लो तांच्या घरांत अवघडां विघ्नां आनी तांणी आदारलेल्या वरवीं पितुस्पन आदारलेल्या वरवीं माटमंत्रां आदारलेल्या वरवीं आनी वसोन वचो जाल्ल्या जाग्यांक गेल्ल्या वरवीं सो वर्सां जाल्यारय तांच्या घरचें पंचांग घालां पूण तें कांय वयर उबारूंक ना. आनी त्या जाग्यार वचून हांव उबें रावतना हांव कितें पळयतालो तांणी गेल्ल्या त्या बुन्यादीचेर तण आनी कितें नाका जाल्लें सगळें वाडलां आनी त्या बोंतोनी त्या बुन्यादीच्या भोंवतणी राना बरी थंय एक परजळ जावन दिता थंय एक उजवाड जावन दिना. हांवें सांगलें पयलें जागो नितळ करा पयलें जागो नितळ करा आनी बुन्यादी आयिल्लें सगळें तण उस्तून काडा पागोर बांदा आनी जेजूच्या नांवान तुमी काम सुरू करा. स वर्सां जावन कांय सुरू जायनातलें जेजूच्या नांवान सुरू करा. सुकोणी हांवें म्हळ्यार सुकोणी खंयच्या संताक ह्या शांतीनेक आंगोण करूंक वचना तुम्ही मुखार सरचे नात म्हळ्यार हांवें तांकां धैरान सांगता सुकोणी खंयच्या सांताक ह्या शांतीनेक आंगोण घालूंक वचनाकात जेजूच्या नांवान सुरू करा आनी तुमचें काम सफळ जातलें. काल एकलो भाव आयलो मागण्याक तो हांगा बसून आसा बेजार पावचे नाका ताणें. हांवें सांगलें ताजी आवय म्हाका येवन म्हणाली फादर बरी खबर आसा
कितें मागुल्ले मागुल्ले म्हज्या पुताक मेळ्ळें ताका विजा आयली आनी बेगीन ताका भायर वचूंक आसा पूण ताजे पयली मेडिकल आसा भिये नाका त्या मेडिकलान तितू पास जाता आदले फटी फेल जाले एपटी पास जाता म्हळ्यार हांवें ताका ताजे फुडें ताकाच हांव मेळ्ळो मेळोन म्हळें हाळे तुका विजा दिल्या हांवें न्ही तुका विजा दिल्या तुज्या मम्मीन न्ही तुका विजा दिल्या आनी कोणे न्ही तुका विजा दिल्या तांणी तांणी कोण म्हणी सारलें हाका तांणी वैमो कोण हो सांगना कुवेटकारांनी वैमो कुवेटच्या सरकारान वैमो वय खंय तरी तुका विजा जायना म्हळ्यार हांवें एक फावटी म्हळ्यार विजा दिल्ली तुका कुवेटकारांनी न्ही तुका विजा दिल्ली तुज्या सरकींच्या बापान ताका सांडी नाका ताका सांडी नाका ताका घट्ट धर अनेकलो भाव हांगा आसा तुमच्या मदे सकाळी येवन मेळोन म्हणालो फादर हांव गेल्लो आदले फटी गेल्लो म्हाका विजा आयिल्ली पूण दोन वर्सां म्हणून म्हाका स म्हयन्यांत फाटीन धाडलें फादर देखून हांव गाळे स म्हयन्यांत गांवांत आसा म्हणालो हांवें सांगलें स म्हयन्यांत तूं गांवांत आसा पूण हांगा पयले फटी येता वयमो वय फादर हांव घरा बसोनूत ट्राय करनासलो ट्राय करनासलो घरा बसून कितले ट्राय केल्या तुका विजा येना खंडीत येना म्हळ्यार हांवें ताका हांगा बसोन आसा तो तूं हांगा ये आनी ताका ट्राय करूंक सोड तुका बसयला विजा येता कित्याक सत पयलें जाणा जा आमकां ऑर्डर करतात घरा बसून आज पळय हावस डिलिव्हरी आसा होम डिलिव्हरी आसा न्हय फोनार ऑर्डर केल्यार जालें हय एक किलो मटन दोन किलो चिकन म्हळ्यार घरा तयार करून हाडून येतात या पिझा हाडून आयिल्ल्या बरी तशें देवाचो आदार जोडूंक देवाची कृपा जोडूंक जायते जाण आमकां घरांतून फोन करतात घटकें मेळचें गोडखें येया येया ताज्या पांयां ताळे येया ताका स्विकार करून येया काल मागण्याक आयली एकली म्हणाली हांव घरांत म्हजो देव म्हज्या सांगात आसतना हांव घरांत मागोवंक जाता गे वय तुज्या देवा कडेन तूं मागतना मागिल्ल्यान मागताना तुका पुरो जाता कितें मागचें कळना देखून दोगां तेका सांगता मेळटना ती मागतना तुज्या मागण्याक फळ तुज्या मागण्याक रुस तुज्या मागण्याक बळ तुज्या मागण्याक पळय आनी हांगा ती तीन वरां आमी मागता एक भूक म्हणलो ना आमच्या हातांत सगळो दीस आमी शुक्रारचे मागता कोणाच्या हातान एक बूक म्हणलो ना ह्या बूक तो करूंक हांव सोडिना काल जावन हांव येता उमाळटात मागणी काल जातान उमाळटा आमची स्तुती आराधन काल जातान उमाळटा देवा ते आसलो तो मोग हर एकली उबे रावन धैर्यान कालच्या मागण्याक गोंयांत हांव एकलो भाव आयलो आनी तो म्हणालो राती म्हाका वय आमी घरा मागणे कोत्ता हांव मागणे कोत्ता हांव केल्ल्यान तूं कोत्ता हांव फादर आ केल्ले तूं कोत्ता हांव बुकांत आसलें तूं वत्ता हांव पयल्लें तूं पळयता हांव सोयल्लें तूं सोयता हांव हें केल्लें केल्ल्या बरी देखून आमच्या मागण्याक बळ ना आमच्या मागण्याक फळ ना आमच्या मागण्याक रोस ना देखून आज जाणा जाया जेतना रचना राग दिवसो मान स्थान आमी रचनांक दिता हांव आमच्या मागण्याक फळ ना बळ ना खंयच्यास मुर्त्यांनी खंयच्यास बोंब्यांनी खंयच्यास इमाजेनी खंयच्यास देवान केल्ल्या रचने ते देव बिडार करिना खंयसर करता म्हणून समजाचे जाल्यार खंयसर तो आसा म्हणलें समजून घेवया आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर एक आनी ओळ 23 मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 एक अंक वाचली गर्भेस्त एक अंक वाचली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताका इमानुएल म्हणून आपयत ताका इमानुएल म्हणून आपयतले इमानुएल म्हळ्यार इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे संगत म्हूण अर्थ समजले गी इमानुएल म्हणले शिकोन आसा म्हजी थंय डिविडींत आनी विसिडींत तांणी गुंडायन तुमकां सांगला इमानुएल म्हळ्यार असो अर्थ इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे संगत म्हणून अर्थ जत देव तुज्या सवे ना तुवें खंय सोदल्यार तुका तो मेळचो ना ह्या वर्सा म्हज्या नातालां फेस्ताचो संदेश तुमकां घरा घरांनी येतलो पळया कोणें एड्रेस दिला तांकां तुमच्या घरां घरांनी म्हज्या नातालां फेस्ताचो एड्रेस कितें संदेश येतलो आमचो संदेश कितें म्हणलें तुमकां पयले फटी समजतलें जर तर देव तुजे ते भिडार खरी ना तुवें खंय सोदल्यार तो तुका मेळचो ना खंय मेळचो ना
कित्याक देवा सुबेडार खंय देव खंय सरबेडार करता जाणान गे तुमी कोरिंगरांक पळयल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत आवस्वर स आनी वळ सोळा कितें म्हणटा आयका कोरिंगरांक पळयलें दुसरें पत्र आवस्वर स आनी वळ सोळा टू कोरिंथियन्स चॅप्टर सिक्स एन्ड वर्स 16 सांगा म्हाका तुमी सांगा आयकतात न्ही गे दोळे सुन्न पळोवन आयकतात सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर देवाच्या या मंदिरा बराबर बोंब्यांक गौरव दिवेत बोंब्यांक या इमाजेक या मुर्त्यांक या देवाच्या हेर रस्नेक गौरव दिवेता गाय आमीन्स जिवंत देवाचे आमीन्स जिवंत देवाचे मंदिर या विशांत देवान सांगला आमीन्स जिवंत देवाचे मंदिर तू आणि हांव जिवन असा आमी जाऊन असावं देवाचे मंदिर आमी जाऊन असावं देवाळ देवाक बिडार करूंक आमी जाऊन असावं कोपेल देवाक बिडार करूंक आमी जाऊन असावं वय देवानच तयार केली जीवी जीवी देव आमच्या थंय जिवची तसली एक कृती म्हणयेत कितें बरयलां एका या विषयान देवान सांगला या विषयान देवानच अशें सांगला तांचे मदें हांव म्हजें बिडार तांचे मदें तांचे सवें तांचे थंय हांव म्हजें बिडार करतलो तांचे मदें जियेतलो तांचे मदें तांचे सवें तांचे संगी हांव जियेतलो हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली तेन्ना ती म्हजी परजा जातली पळया न्ही परतून परतून वास परतून वास रिगोन दिते या विषयान देवान सांगला देवान अशें सांगला तांचे मदें हांव म्हजे बिडार तांचे मदें हांव म्हजे बिडार करतलो तांचे मदें जियेतलो तांचे मदें हांव जियेतलो हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचे सगळे सदां काल जियेतलो म्हणटा देवाचे सदां काल हांवें तुमकां सांगलें हें सत तुमकां कळीत जालां हें सत तुमी मानून घेतलां देवाक तुमच्या थंय येवन बिडार करून तुमकांच तुमी समर्पित केलां आनी देवाक तुमी तुमचे भायर सोदिनात जॉनी बरी खंय उगडायलां ताणें घरा सोदता थंय रस्त्यार दिव्या पोंदा मेळटाय मेळटाय तशें हांवें हांगा आसलें आमी जैत्यांनी आमच्या खऱ्यांनी जा देवाक उगडायलां आमचे थंय सोदता हांव हेर जाग्यांनी मेळचो ना मेळचो ना लेकीन सुभाव भयणी न्हू सारकें देवाचें उतर आयका मनशां सवें मनशां मोदें देवाचें बिडार कित्याक तूं आनी हांव आमी जावन आसा देवाचें असली मंदीर आमी जावन आसा मनशाची खूट जावन आसा देवाचें टेंपल म्हणटा देवाचें उतर कोरिंथियन पळयल्या पयल्या पत्रांत आवस्व 3 आनी वळ 16 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 एन्ड वर्स 16 देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका कोरिंथियन पळयल्या पयल्या पत्रांत आवस्व 3 वळ 16 तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही तुम्ही हांगा आसले आमी मनीस आलो हर एकलो क्रिस्तांव हिंदू मुस्लिम चेडो या चेडू दादलो या स्त्री दुबळो या ग्रेस्त भारतीय या कर्नाटकाचो या तामिळनाडूचो कोणी तो जावं दी हर एकलो मनीस आलो आमी देवाचे मंदिर आनी आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर आसा म्हण तुमी नेणात देवाचो आत्मा आमच्या थंय बिडार करता देवात्म्या रुपार तुजे थंय म्हणजे ते आमच्या थंय बिडार करता तो देव ते इमाजेनी मुर्त्यांनी बोंब्यांनी बिडार करीन हांवें तुमकां दाखलो दिलो अन्ना हजारेची ती मेनाची मुर्ती आनी खुद्द अन्ना हजारे देखून देव खंयच्याच खंयच्याच खेदी ओडली जावन कितल्याय मोलादीक कितें म्हणटात रुपण्यांनी या इमाजेनी मुर्त्यांनी बोंब्यांनी तो बिडार करिना देखून सांगें सांगलें आमी जावन आसा देवाचें मंदिर वास वास परतें वास तुमी देवाचें मंदिर तुमी देवाचें मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर देवाचो आत्मो देव आत्म्या रुपार तुमचे थंय बिडार करता म्हणून तुमी नेणात पळया न्ही आमच्या थंय आत्म्या रुपार बिडार करता आनी करीत जाय आनी केल्ल्या वेळार आमी देवाक दुसऱ्या कडेन सोदून वचना खंय गेल्या ताज्या सांगता आमी आमच्या सांगता तो तुका कांय उणें ना म्हाका कांय उणें ना कित्याक आमच्या सगळीं कोण आसा हाज्या पयली हांवें
तुमका सांगला एका भावान थंय दुबय आसल्या एका भावान आनी एका भावाक म्हणलें खंय ताका आतां कोणायचो आदार ना म्हणून आतां फादर जेरी कोणायचो आदार ना म्हणून एका भावान आनी एका भावाक मागण्याच्या भावाक म्हणटाना हांगा तो रेत्रेक आयिल्लो भाव म्हणालो खंय वय तुवें म्हणच्या बरी लोकांचो आदार ताका ना देवाचो आदार ताका धाराळ मापान आसा म्हणालो म्हजो देव म्हाका सांगताय म्हजो देव म्हाका सोडताय ताणें म्हाका सोडलाय सांडलाय वाटेर गेलाय ताणें म्हाका उखल धरलांगी ना उखल धरलांगी ना तशें म्हणटा काल मागणी आयिल्ली भायर मागणें सुरू जावच्या पयलें तांचें कशें आसा न्ही बायल मनशांचें इल्लें हें कोत्ता न्ही तुमकां चार पांच जाणां उट्टू पडल्यांत एकली म्हणाली ताका भायर घाला ताका भायर घाला म्हण तो म्हणटा कोण हें भायर गेला ताका देवान ताका भितर दवरला म्हणून आनी एकली म्हणाली एकाक एकाक एक एकाक एक कुडसून कुडसून म्हणटात एकली म्हणटा हा ताका भायर घाला म्हणून आनी एकली म्हणटा ना देवान ताका भितरच दवरला तांकां भायर दवरला म्हणाली कोण आका भायर घाला तांकां जाणे देवान भायर दवरला पूण आका देवान भितर दवरला म्हणाली तशें म्हणटाना आनी एकली म्हणाली वय लोकांनी ताका कोणशाक उडयल्या रे कोणशाक गेल्लो पातोर जाला मुल्या पातोर म्हणून सगळं हांव वडल्यान वडल्यान उलयतात हांवें सांगलें उलोवन कांय प्रयोजन ना साक्ष दिया म्हजो देव म्हजे सवय आसा आनी देवा सवय हांव आसा कोणे म्हाका हालोवंक कोणे म्हाका धलोवंक कोणे म्हाका कान उडोवंक देखून घट्ट भद्र ताजे थंय रोमले हांव आमी तुमच्या संस्कृतींत आमी रोमोंक ना भियेनाकात तुमच्या धर्मांत आमी रोमोंक ना तुमच्या जातींत या तुमच्या भाशेंत या तुमच्या कुळयेंत आमी रोमोंक ना भियेनाकात तशें म्हणटा काल आवय आनी दूद दोगांय येयल्ली आवय तिके एक काळी काळी आसा आनी दू परगांवांत आसलें गोरें गोरें आसा हळे यू म्हणटा वय म्हजी दू तें गोरें गोरें आसा हांव इल्ली काळी आसा दू म्हणाली माय काळें आनी गोरें भायर मात भितर सगळ्यांत दोयंत म्हणाली पळय न्ही गे हें केदाळ तुका भक्ता भितर सगळें दोवें केदाळ नितळ पवित्र भाग्यवंत म्हणलो देव तुजे सगळें आसतात भितर सगळें भायलें हें आमकां लागू जायना तुजी जात कात तुजो धर्म तुजी भास तुजी उंचाय तुजी लांबाय तें बरें पळोवन तें कोणें मनशांनी सांगलां न्ही गे हेच्या पयलें समुएलच्या पयल्या पुस्तकांत आवस्वर 7 आनी वळ 16 सॉरी समुएलच्या पयल्या पुस्तकांत आवस्वर 16 आनी वळ 7 1 Samuel 16:7 देव तूं उतारू सांगता हें सकयल पळोवचें देवाक ज्ञान आसल्या मनशांनी वो कसो दिसता ती कशी दिसता म्हणटा काल मागण्याक आयिल्ल्या आनी एका आवय आनी दू आयल्यांत दुयेक पळोवन एकली म्हणटा फादर फादर ही इंदिरा गांधी बरी दिसता न्ही गी वय गा म्हणटाना इंदिरा गांधी बरी दिसता खंय पळय न्ही गी कोणी साडून आसल्यार ओ तूं व्हंकले बरी दिसताय आनी कोणी मुंडून आसल्यार तूं गांवकारां बरी दिसता कोणी सूट घाल्यार तूं अमेरिकना बरी दिसता पळोवचें काले आमी पळोवचें काले कितें बायले रूप न्ही गी देव तूं तार कितें म्हणटा आयका पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें सर्वेस्परान सामुएलाक म्हणलें ताचे रूप वा ताची उंचाय ताचे रूप पळय नाका ताची उंचाय पळय नाका ताची दाटाय या मोठाय रुंदाय पळय नाका कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला पळयलें गी तुमकां गोड गोड आसली मनशां बरें बरें न्हेसिल्ली मनशां बरें बरें भंगार शिंगार केल्ली मनशां सूट बूट घाल्ली मनशां टक्क टुक्क लुक्क फुक्क लुक्क लुक्क म्हणलें येतली मनशां परत सोदून येतात न्ही गी हांवें तांचो तिरस्कार केला म्हणटा देव हांवें तांचो तिरस्कार केला देव कोण सोदता देव कोण आतां येवन बिडार करूं सोदता मुखार आयका हांवें ताचो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस भायले रूप पळयता मनीस भायले रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता सर्वेस्पर तुजें काळीज पळयता तुजें काळीज नितळ आसा तर मात्र सर्वेस्पर तुजे ते येवन बिडार करता माते वसो वांजेल आवस्वर 5 आनी वळ 8 एक फुटी आयका मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 देव खंयसर येवन बिडार करता एकडे आयका माते वसो वांजेल आवस्वर 5:8 नितळ मनांची नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां
पळोंग मेळतलो ऐकलंगी नितळ मोणाची कितली भगी देव तंका पळोंग मेळतलो देव तंचे ते येऊन बिडार करतलो देखो पहिले तुमचे मोण नितळ करा तुमची खळज नितळ करा कुडी बऱ्यो कर नितळ दवरतात हांव जाणा सकाळी नातात दनपाराय नातात सांजेरी नातात शाम्पू घाल नातात बरें कन्न सारोन सारोन रगडोन रगडोन तुम्ही नातात आणि पावनातल्या काही वसोन जिम्माक वसोन घे आणि काही सालुना वसोन घे ब्युटी पार्लर वसोन थंय बरें कन्न घासयतात काय प्रयोजन ना नितळ मोणाची भगी देव तांकां पळोंक मेळतलो देव तांकां पळोंक मेळतलो देखून हांवें घडलां तें गंतार कुरपेचे जळ म्हणल्या कशे सायडीन तुमी आयकलां म्हजे तेंजीये पवित्र आत्म्या म्हजे तेंजीये पवित्र आत्म्या सदां काळजीये देवाच्या आत्म्या सदां काळजीये देवाच्या आत्म्या म्हजे तेंजीये म्हजे तेंजीये मन म्हजे नितळ कर चिंता म्हजे निर्मळ कर मन म्हजे नितळ कर चिंता म्हजे निर्मळ कर खाळीस म्हजे खालते कर जिवीत म्हजे भोळे कर काळीज म्हजे कलते कर जिवीत म्हजे भोळे कर म्हजे तेंजीये आणि केदाळाजी येता केदाळाजी येता तुजें मन नितळ जाल्ल्या वेळार तुजें काळीज पवित्र जाल्ल्या वेळार तुकाच तूं जेजूक समर्पण देवन जेजूक तुवें स्वागत केल्ल्या वेळार आमी वचता उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 3 आणि ओळ 20 कितें म्हणटा ऐका उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 आणि ओळ 20 बूक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 3 अँड वर्स 20 पळे दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयक कोण म्हजो ताळो म्हजे उत्तार ऐका ताळो म्हळ्यार खंयगी ताळो म्हळ्यार आवाज न्ही हांवें सांगला ताळो म्हळ्यार आवाज न्ही ताळो म्हळ्यार बोबाट न्ही ताळो म्हळ्यार देवाचे उतार संदेश कोण म्हजे उतार कोण म्हजो संदेश आयकून दार उक्तें करता दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो सवें हांव जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो मन नितळ करा आनी दार उक्तें करा काळीज पवित्र करा आनी दार उक्तें करा कोणाच्यो खोबऱ्यो आमकां नाकात कोणाची निंद आमकां नाका कोणाची घिसडटी आमकां नाका आमचे मन साफ कांय उणेना आमचे काळीज नितळ आमकां कोणी कितेंय करूं शकना देखून नितळ मनाची भागी देवाक ती पळोवंक शकतली कोणाचे काळीज मन नितळ आसा तांचे थंय देव येता आनी म्हणटा हांव तुमचे थंय भितर सरतलो तुमचे सवें जेवतलो तुमी म्हजे सवें जेवतल्यात देव तुमचे सवें आसतना जेवतल्यात तुमी हांवें सांगले न्ही गी सदांय पेस्त म्हाका तुमी आचार आशिल्लें पेस्त न्ही तुमकां जाय खावंक जेवंक पियोंक न्हेसोंक पांगरूंक तें पेस्त तुमचें म्हजें पेस्त शांतीचें म्हजें पेस्त समाधानाचें म्हजें पेस्त सताचें म्हजें पेस्त नितीचें म्हजें पेस्त उजवाडाचें म्हजें पेस्त मोगाचें म्हजें पेस्त कुरपेचें म्हजें पेस्त धैर्य बळ भलायकी जण देवाच्या हा त्या परजळांत जियोवचें तें म्हजें पेस्त आनी सदांय जियेता सदांय हांव देवा संगी पेस्त करत आसा तें पेस्त देखून ताज्या पयलीं हांवें तुमकां एक दाखलो दिला जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 7 ओळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जॉन 7 वर्स 37-38 जेजू म्हणटा न्ही त्या परपेच्या निमान ह्या दिसा परपेच्या जाबाजीच्या दिसा उडास करा उडास करा जॉन 7 वर्स 37-38 परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या परबेच्या निमाण्या दिसा परबेच्या चड दाबाजेच्या दिसा चड दाबाजो हा त्या दीस व्हडलें बँड व्हडलो आवाज चड पटाक्यो चड मास आनी चड मीस
आनी मी साक्ष सोड आलता रे सोबाय निंगी सदाबादीच्या दिसा जेजू उबो रावन जेजू उबो रावन ओडल्या ताळ्यान अशें म्हणालो कोणी तनेला जाल्यार खावन जेवन पियवन मजा मारन नेसोन आंगभर भांगार घालन फॅशना करन टक्क टुक्क करन सोलोन कोणी आणखी तानेला तर शांती खातीर समाधाना खातीर मोगा खातीर नीती खातीर सता खातीर उजवाडा खातीर जिविता खातीर आनी खऱ्या देवाच्या त्या कृपे खातीर कोणी तानेला तर तो मजे सरची येव आणि पियो पळया न्ही आम्ही हाज्या पहिला सांगला इमॅन्युएल म्हणल्या कसे तुम्ही ऐका तेल्यात कांडे सांत मारी भैया मंडे मारी कितल्या कडे जायना सकाळी येताना सकड येतात सैरी आयली सैरी आयली सांजेर येताना पाटी येतात दुस्मान जावन ताणे म्हाका गाळी येतल्यो ताणे म्हाका मान देऊ ना ताणे म्हाका बसका देऊ ना ताणे म्हाका आनी कितें देऊ ना ताणे म्हाका हें पेग देऊ ना ताणे म्हाका कितें आपोवन देऊ ना ताणे म्हाका लिपोवन देऊ ना पुरेसूर जाता पेस्ताच्या नांवान आणि पेस्त नी पेस्त नी कॅस्त कॅस्त देखून जेजू म्हणटा दाबाच्या त्या दिसा कितें म्हणटा कोणी तानेला तर थंय तावन वास कोणी तानेला तर कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव म्हजे सरशी येव आणि पियो आणि पियेव कित्याक पवित्र पुस्तक असे म्हणता पवित्र पुस्तक असे म्हणता जो कोण म्हाका सत म्हणता कोण म्हाका सत म्हणता कोण म्हणजे उतार स्वीकार करता ताच्या काळ जाणता ताज्या काळ जाणता वळच्या उदकाच्यो वळच्या वळच्या बंदकन दवरलेल्या नाही या कोंडांत पळय रेडे मोशी गोरवां गायरां पाडे आणि दुकोर तांतू बरें कर न्हावून लोळोवन पळय गली जाले उदक न्ही ताच्या काळजांत कसलें उदक वळच्या उदकाच्यो जरी उमाळतल्यो एक दोन म्हयन्या पयले म्हाका एका भावान एक गोंयकार भावान म्हाका एक SMS धाडलें एकलो फॉरिनर थंय गोंया येवन कोणांतलें उदक पियेतालो खंय कोणांतलें म्हळें उदक पियेताना आनी म्हळें आळे बाबा कोंकणीन म्हळें ताणें तें उदक पिनाका आळे बाबा तें उदक पिनाका तांतू दुकोर तांतू गोरवां तांतू पाडे तांतू रेडे हागतात आनी मुत्तात तें पियेनाका म्हणटाना ताका समजूंक ना ताणें चिंतलें वक गाळी दिता म्हणून ताका इंग्लिशान म्हळें खंय त्या फॉरिनरा नाका आय डोंट अंडरस्टँड युअर गिब्रीश यू इडियट म्हणून ताका गाळी दिताना हाका कितें तें इंग्लीश समजता देखून हाका इंग्लीश समजल्या उपरांत ताच्या बऱ्या डॉक्टरान सांगलें तें मेळ्ळें पियेनाका तें मेळ्ळें पियेनाका तांतू गोरवां दुकोर पुराय आत्ता तें पितात पुरा सांगलें ताणें जाल्यार ताका समजूं ना बदलाक ताणें चिंतलो वो करून ताका कितें तमाशे करता म्हणून ताणें ताका गाळी येतल्यो इंग्लिशांत यू इडियट यू स्टुपीड म्हणून ते धाड आनी इंग्लिशान म्हळें खंय एक हातान पियोन आसलो तो फॉरिनर ते कोणांतले उदक ते धाड वो म्हणटा खंय ताणें गाळी येतल्या वेळार माय डियर ब्रदर प्लीज यूज बोथ द हँड्स यू कॅन ड्रिंक मोर म्हणालो खंय दोनी हात वापर जाय तितलें पिये वस पंडाक जायत्यांची गती जायत्यांची गती आम्ही नितळ उदक जरीचे उदक वळचे उदक तुमकां पियोंक दिताना तुमकां कण आमकां जाय जाल्यार बरें पियोंक दिना दोनी हात वापर आनी पिये जायत्यांक व्यत्यास कळना देखून हांवें देखून तुमकां सांगलें वो जोक न्ही आंतू आसा एक आमकां शिकोवंक एक लिसांव देखून तो भाव भयणी न्हू आमी कितें वाचल्या आतां म्हाका सत मानतल्याच्या खळ जाता न्हू उमाळतल्यो उदकाच्यो जरी उदकाच्यो जरी उमाळतल्यो कोण कोणा थंय देव बिडार करता ताच्या या तिच्या या तांच्या खळ जाता न्हू उमाळटात जिवितच्यो जरी उदकाच्यो म्हळ्यार कृपेच्यो जरी उजवाडाच्यो जरी सताच्यो जरी नितीच्यो जरी आनी सर बरेपणाच्यो जरी उणें जायना
बरोन बरोन येता बरोन बरोन येता परचे आपल्यान गोंयान रेती दिताना आनी तेंच्या लोकांक सांगलें जर तर तुजे थंय देव ना तुका खंय गेल्यार शांती मेळना भियेनाका खंयच्या संस्थाच्या खंयच्याय पंथान वचून बस व्हडल्या हॉटेलांत वचून बस ह्या गेस्ट हावजांत वचून बस ह्या खंय न्हंयच्या तटीर वचून बस खंय बसल्यार जर तर तुजे थंय शांती म्हणलो देव बिडार करिना तुका खंय शांती मेळना भियेनाका देखून जियेताना आमी ताका जोडला तर हांव शांतीन जियेता जियेताना आमी हांव आसा म्हणल्यार देवाक हांवें स्विकार केला देवाक म्हजे थंय जियोंक सोडला तर हांव शांतीन तुजी येता आनी कोण शांतीन तुजी येता तो शांतींत मरता आनी कोण शांतींत मरता तो शांतींत सदां काल उरता लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस एंड यू वील रेस्ट इन पीस शांती म्हणल्यार देवा सुवें जिये शांतीन तूं मरतलोय आनी शांती सुवें सदां काळ तूं जियेतलोय लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस एंड यू वील रेस्ट इन पीस शांतीन तूं जिये न्हय रेस्टलेस लिवींग रेस्टलेस डायींग रेस्टलेस रेस्टींग रेस्टलेस सलवा सावना देखून सर्ग मेल्ल्या उपरांत जोडूंक पळय नाकात मेळचो ना भिये नाकात मेळचो ना कित्याक हांव आसा म्हणलो देव खंय आसा किर्तन 115 आमकां सांगता तिसरी वळ साम 115 वर्स 3 हांव आसा म्हणलो देव खंय आसा ऐका चिंतून ऐका आमचो देव सर्गार आसा आमचो देव आमचो देव तर देव तुज्या सवय आसा जाल्यार सर्ग खंय आसा सांगा हांव आसा म्हणलो देव तुज्या सवय आसा तर सर्ग खंय आसा इंग्लिशांत एक बरें एक्शन सॉंग आसा हो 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 हॅवन इज इन माय हार्ट हो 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 हॅवन इज इन माय हार्ट सर्ग आमच्या काळजांत हा सॉंग जाय आनी कोणाच्या काळजांत सर्ग आसा तो समाधानान मरता ताज्या पयलीं समाधानान जियेता आनी समाधानान मेल्लो समाधानांत सस्नाच्या सस्नाक उरता कोण मोगांत जियेता तो मोगांतच मरता आनी मोगांतच उरता कोण उसवाडांत जियेता तो उसवाडांतच मरता आनी उसवाडांतच उरता कोण कुरपेंत जियेता तो कुरपेंतच मरता आनी कुरपेंतच उरता सदां काल कित्याक म्हळ्यार आज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां देव म्हळ्यार कुरपा देव म्हळ्यार शांती देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार सत देव म्हळ्यार जीव देव म्हळ्यार स्पिरित आत्म संवसारांत आसतनाच आमी एकवटल्यांव तर सत म्हळ्यार देवा सवय मोग म्हळ्यार देवा सवय उजवाड म्हळ्यार देवा सवय कुरपा म्हळ्यार देवा सवय सकत म्हळ्यार देवा सवय आत्म म्हळ्यार देवा सवय शांती म्हळ्यार देवा सवय संवसारांत आसतना सत्व आनी आमी एकवटल्यांव तर सदां काल आमी तांचो उरता तांचो मरता आनी तांचो जियेता देखून तुजे थंय देवान बिडार करचे खातीर तुकाच तूं एक मंदीर जावन तुकाच तूं एक टेंपल जावन देवाक समर्पण दी आमी वाचता हांव कोरिन घरां पयल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर स आनी वळ 19 आनी 20 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 19 एन्ड 20 तुमच्यो कुडी पवित्रात्म्याचे मंदिरां म्हूण तुमी नेणात गी सारकें एका तुमच्यो वास तुमच्यो कुडी तुमच्यो तुमच्यो कुडी तुमच्यो कुडी तुमची कुडा न्हय तुमची कुडा न्हय खंयच्याय कुडांनी देव बिडार करिना खंयच्याच कुडांनी देव बिडार करिना खंयच्याच गुड्यांनी देव बिडार करिना संवसारांतल्या खंयच्याच कुडांनी देव बिडार करना पूण तुमचो बूत तुमचो मांव
बिडार करता देखून तालिमान पळय दोरली गणात पळय कोणी रावण अंदर तुमचो माव सुद्धा रावता आणि देवाक तुम्ही 2 करोड या 4 करोड कितले कुरसून बांधा रावळेर बांधा आणि सांगा देवाक तुझ्या खातीर बांधला वसो राव देव सुद्धा रावसो ना देखून राजा पहिले हांवें तुमकां धकले दिल्यात आम्ही गोंयांत फाटल्या 3 वर्सां हांव रेती दिवन आसा खंयच्योय इगर्ज्यो थंय बायलान कांय सोबयलेल्यो कांय नात बरे सुनो काणू धव्यो धव्यो मात दिसतात आनी कोरोडांनी थंय बांदपा बांदूंक कोणी करची ना पूण आमच्या मायगांवांत ती एक आतां कितें जालां कॉम्पिटिशन जालां हांवें 2 करोडांची बांदली ना ताणें 2 करोडांची बांदली हांवें 3 करोडांची बांदली ना आनी एकलो म्हणटा ताणें 3 करोडांची बांदिल्लें हांव 4 करोडांची बांदूं नाका आनी एकलो म्हणटा 5 करोडांची कॉम्पिटिशन पूण थंय वचून देव काही बिडार करिना भेनाकार देवान बिडार करचें सगळ्या बायबलान दिलां आमच्या काळजांनी आमच्या मनांनी आमचे थंय कित्याक म्हळ्यार देवाचें सारकें केवळ आमचे थंय मनीस जाल्लें आमचे थंय मात्र आसूंक शकता कित्याक म्हळ्यार देवान मनशाक मात्र आपल्या सरक्याचो आनी सुरपायाचो जावन रचलां उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:20 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1:20 पळया वैगिनी पळया समाज चिंतन पळया तुमकां इल्ली बुद्धवंत काय आसा वयतल्या समजून आसा वय जाल्यार देवान कोणाक आपल्या सरक्याचो आनी सुरपायाचो जावन रचलां आयका आनी देवान म्हणलें आमच्याच रूपाचो आमच्याच रूपाचो आनी आमच्याच सरक्याचो आमच्याच सरक्याचो मनशाक आमी करूया पळयानी तरी देवाच्या सारखे कोणा थंय आसा सांगा मन जाती थंय आसाय सुकण्यांत आसाय जिवदाळ्यांत आसाय माश्टल्यांत आसाय खंयच्या रुपण्यांनी आसाय इमाजेनी आसाय बॉम्ब्यांनी आसाय मुर्त्यांनी आसाय रुखांत आसाय पत्रांत आसाय फुलांत आसाय देखून ताणें सांगलें तुमी खंयच्याक आमी देवाचीं तेंपलां बांदूंक मुखार सरया भावां भयणी न्हू पात्राचीं तेंपलां बांदचीं नाकात देखून तांकां वणो दिवं नात पळया तुमी आमी हांगासर देवाचीं तेंपलां बांदता पात्रांचीं तेंपलां बांदूंक नाका आमकां आज कितल्या जाणांचेर भर घाला वजें घाला पात्रांचीं तेंपलां बांदूंक कुटमाक कुटमाक मिनिमम उन्ने म्हळ्यार 20,000 तांकां तांचे म्हळ्यार रावंक घर ना तांकां तांचे म्हळ्यार बिडार ना तांकां तांच्या म्हळ्यार भुरग्यांक पोसूंक तांग ना तांकां तांचे म्हळ्यार रीण पारी करूंक वाट ना आज कोरोडांची व्हडली आमी इमारतां व्हडली स्मारकां बांदता देव तसल्या स्मारकांनी बिडार करिना जेरी सांगता न्ही देवाचे उतार सांगता Acts 17:24 धर्मदत्ताच्या कृत्यांत अवस्वर 17:26 ऐका हो संसार आणि तांतू आसले सर्व वस्तू रसलो देव सर्ग संसाराचो धनी झाले निम हो संसार रसलो देव या संसारात असलेलो सर्व वस्तू रसलो देव सर्ग आणि संसाराचो धनी झाले निमती मनुष्याने बांधलेल्या देवाळांनी मनुष्यानी बांधलेल्या देवाळांनी वस्ती करीना मनुष्यानी बांधलेल्या देवाळ वस्ती करिना मनशांनी बांधलेल्या देवळांनी वस्ती करिना खंयच्या अपोस्तलांनी जेजूच्या खंयच्या अपोस्तलांनी एक कोपेल्या एक देवळ बांधला म्हाका दाखया सगळ्या बायबलांत सांगा तुम्ही लहान कुक्कुली दूद खावची बाळशी नाही जेजूच्या शिसा पैकी खंयच्या शिसान जेजूक आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक ताका उगलसूंक ना वाडूंक ताका परगट करूंक खंयसर एक ल्हानशें कोपेल या एक ल्हानशें पात्राचें बांदप या बिडार बांदला म्हाका एक दाखया ताचे राज बांदच्या बदलाक आमी संवसारांत आमचे राज बांदूंक येता आनी ते आपोस्ताल मेल्ल्या उपरांत तांच्या समाधींचेर टेंपल बांदून नांव दिलां पेद्रूचें नांव जॅकोबाचें नांव आनी कोणाचें नांव दिवन सांताचें नांव दिवन आमी देवाक दिवचो मान खाण आज थंय देवनातलेल्या जाग्यांक दिलां समजून आसोनी सारकी आमकां सत कळीत जावन कित्याक आमी स्विकार करिना देखून तुमी दिसतात बागेटी दिसतात तुम्ही पुगे
केट्यो पुट्टा थयो आणि गेलो मागीर आवाज ना ना जीव म्हणलो जीवित म्हणलो देव तुमच्या ते आसा तर शांती म्हणलो समाधान म्हणलो देव तुमच्या ते आसा तर धैर्य म्हणलो भोळ म्हणलो देव तुमच्या ते आसा वय तर आणि सकत म्हणलो कृपा म्हणलो देव तुमच्या ते आसा तर सत म्हणलो नीत म्हणलो देव तुमच्या ते आसा वय तर उजवाड म्हणलो तुमचं देव तुमच्या ते आसा तर आम्ही काळोखांची आहे नाव आम्ही बियाची पुक्केला जाऊनची आहे नाव देखून आज तुझे ते पिड्ड्यार करचे खातीर देवाक तुजें खाळीस उक्तें कर तुजें मन उक्तें कर तुजें जिवीत उक्तें कर जें कितें हांवें सांगलें देव आमचे थंय जियेता म्हणलें तेंच सता तुमकां आनीक गुण्यान सांगता देखून सुजेजून म्हणलें तीं उतरां मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 25 ओळ 40 आनी ओळ 40 आनी 5 मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 and 45 मातेवाच्या वांजेलांत आयका आवस्वर 25 ओळ 40 आनी उपरांत 40 आनी 5 देव आमचे थंय जियेता म्हणल्याची रुजवा जावन आसा ही आयका तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावांक मदल्या एकल्या केलें जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावांक तुमी केलें ते म्हाकाच तुमी केलें कोण म्हणटा ते कितें तुमी भावांक केलें त्या भयणीक केलें ते म्हाका तुमी केलें म्हणटा आनी 40 आनी 25 ओळ आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणालो राय तांकां जाप दिवन म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी म्हज्या ह्या ल्हान अती ल्हान भावां मदल्या जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावांक केलें एकल्याक केलें ना ते म्हाकाच तुमी जे कितें म्हज्या ल्हान भावांक तुमी केलें ना म्हाका तुमी केलें ना कित्याक तांचे तें कोण जेता देखून मदर तर्जा केदाळ म्हणटाली हांव हर एका मनशा तें जावन दितो हिंदू जावन दितो मुस्लिम जावन दितो दादलो या स्त्री दुबळो या ग्रेस्त शिकपी या अशिकपी गोरो या सवळो परदेशी या विदेशी या स्वदेशी हर एकला ती कोणाक पळयतली जिजू पळयतली देखून सांप पावलाक तेंचो सवाल विचारता देव गोड्यार बसून क्रिस्तावांक दग्ध तो नाश करूंक म्हणून येता आसतना आमी वाचता आपोस्तलांच्या कृत्यांत आवस्वर 9 आणि ओळ 4 एक्स ऑफ द अपोस्टल चॅप्टर 9 and verse 4 गोड्यार बसून येतलो पदवी अधिकार घेवन येतलो क्रिस्तावांक नाश करूंक म्हणून तो येतालो तेदाळ एक थाळो ताका कितें म्हणटा आयका एक्स चॅप्टर 9 verse 4 तो धरणीर शेवटालो आनी ते द्वा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिता कित्याक तूं म्हाका दग दिता कित्याक तूं म्हाका दग दिताय कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हाका म्हळ्यार सर्त त्या दग दितेल्या त्या लाना भावा ते कोण जेता आज आमकां एक एक मुर्ती पुटयली म्हणटना आमकां राग येता आज खंय एक इमास पुटयली म्हणटना आमकां उसांबळ जाता आज एक बॉम्ब पुटयलें म्हणटना आमी कलबुल जाता आज आमच्या चलना भावांक अन्याय जाता कितल्यांक लुटतात कितल्यांक नाश करतात आमकां कांय जायना पळया न्ही खंय पावले हांव देखून दास सारकें समजून घेवया हांव आसा म्हणलो देव तुजे ते म्हजे ते आमच्या ते पिडार करता तर आमकां धर्म ना आमकां जात ना आमकां कात ना आमकां कितें म्हणटात भास ना आमकां देश ना आमी एक परजा विसून काडलेली परजा रायाळ परजा देवाची परजा पदरीचें पयलें पत्र आवस्वर 2:9-10 आमकां सांगता 1 Peter 2:9-10 आमी जाता एक कुटाम दैवीक कुटाम देखून आमी म्हणटा एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मो करता एकवटान जियेवंक अत्रेकता बेश्टे नांवां ती कित मात तांकां थंय कॉर्नरा थंय कोणशाक उबें केलां बो मारूंक कोयर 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 तितल्यांत
कोणी चिंतना कोणी समजना कोणा किती मोठी वसाना एकूटम एकूटम के दाळा जाता आम्ही हे सत्य तुवे आणि हावे आम्ही मानून घेतलेल्या वेळार ऐकात किती ने पण तुम्ही विंचून काढलेली पर्ज आम्ही जतनाव असा म्हणल्या देवा सवयी विंचून काढलेली पर्ज एकूटम जाता रयाळ याजक वर्ग आम्ही जाता ताज्या याजकपणान आम्ही हर एकले याजक वर्ग तो एकलो मात्र नाही तो एकलो याजक आम्ही एकलो आणि किती कोणी नाही चक्कड आम्ही ताज्या थंय रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र एक पवित्र पवित्र नितळ जाल्ले पवित्र जाल्ले आम्ही राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो देवान आपणायलेले दायज देवान आमकां स्वीकार केले दायज आम्ही कोणाचे दायज सांगा हांव कोणाचे दायज म्हज्या आवय बापायचे दायज न्ही भिये नाकात हांव खंयच्या संस्थेचे दायज खंयच्या एका पदवेदारचे दायज हांव हांव कोणाचे दायज म्हज्या सर पदवेदारा देवाचे दायज हांव कोणाय की तुमकां संवसारांतल्या कोणाय की तुमकां म्हाका मोला घेवंक जावचें ना म्हाका मोला घेवंक कोणाय बरी कोणें म्हाका मोला घेतला ते हांव तुमकां मागीर सांगता आतां एका मुखार परतें मास पूण तुमी विंचून काडलेली पर्जा रयाळ याजक वर्ग तुमी रयाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र तुमी देवाक स्वीकार केले देवा देव तुमच्या थंय भिडार करता वयता तुमी एक पवित्र राष्ट्र कित्याक पवित्र म्हणलो देव तुमच्या थंय भिडार करता आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक देवान आपलेच दायज करून तुमकां घेतलेलो लोक आणि काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयल्या देवाची उत्तम कृत्या तुम्ही गाजय जय म्हण ताणे तुमकां विंचल्या काळोखातावन आमकां उजवाडाक काढल्यान कित्याक वगेत बसोंक नाही जर तर तुम्ही देवाक स्वीकार केला वयतर जर तर तुम्ही उजवाडाक आयल्यात वयतर आमकां उजवाडा काढला कित्याक ताजी कृत्या गाजयजे म्हणून ताजी कृत्या आम्ही बरें कितें जालें आमकां जिवनांतल्या बरी जाल्या गजोवंक आमकां भेन दिसता न्ही की सप्त मेळनात तुमकां हे सत उगड्या पेन जालां वयतर हे सत तुमी मानून घेता तर तुमी गजोवंक शकता भावां भयणीनो आपशंत पयले मानून घ्या स्वीकार करा तुमचे ते ताका स्थान मान दिया धावा नाकात सांता फाटल्यान सांतिने फाटल्यान आनी खंयच्या भिंतीने फाटल्यान आनी खंयच्या ताका लागीन सरा चड आनी सर ताका तुमच्या थंय येवन पिडार करूंक तुमकांच तुमी संपून तरा ताका समर्पण दिया सांग पावलो म्हणटा न्ही गी आतां एका तूं आनी हांव आमी कोणाचे दायज कोणाच्या हातांत आमी आसूंक जाय कोणाक आमी आमकांच समर्पीत जावंक जाय ऐका कोरीन घरां पयल्या पयल्या पत्रांत आवस वर्स स वळ एकनीस आनी वीस वास वन कोरिंथियन्स चॅप्टर सिक्स वर्स नायन्टीन एन्ड ट्वेंटी तुमच्यो कुडी पवित्रात्मेचे मंदिरा म्हण तुमच्यो कुडी हांवें सांगले तुमची कुडां न्हय खंयच्याय कुडांनी जावं दे मार्बलाचे कूड जावं दे सोबयलेले कूड जावं दे रस्माचे कूड कार्पेट घाल्ले कूड आनी पडदे घाल्ले कूड लायट घाल्ले कूड पुलांक घालून जेले घालून सोबयल्ले कूड खंयचे कुडतें जावं दे खंयच्याच कुडांनी देव बिडार करिना तुमची कूड देवाचे बिडार म्हणून तुमी नेनान घे आनी तसोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय तसोत्मो आत्म्या रुपार देव तुमचे थंय वस्ती करता न्हय गे देवानस ताका एक देणे कसो तुमकां दिला देवानस ताकाच एक देणे जावन ताच्या सरक्यासो सुरप्यासो जावन रसून तुका तुजे थंय ताका ताणें रावंक दिला एक देणे जावन आनी तुमी तुमचीच आस्त न्हय आयकले गे बॉम्बे तुमची आस्त दवरा माथ्यार काणी येवन दवरा आजकाल परत माथ्यार काणी भोंवतात की एका जाग्यार तो अनेका जाग्यार कोणें म्हळें की आज पेपर आयला पुरुशांवार खंय हांगा तो थंय येल्लें पळोवन आगे बाजा तुवें आज तेंगी जिवनांतले परे बॉम्बे जिवनांतले इमाज्यो जिवनांतल्यो मुर्त्यो काणयेन आमी माथ्यार दोन येचें गे इतलें शिकोन इतलें डिवलपमेंट जावन इतलें संवसारांत इतल्यो संगती उगडाप्यो जावन आज ही सता आनी की उगडापी जावन नंतर आमी जिवन कितें फायदो तुमी तुमचे आस्त न्हय वरते मोल दिवन तुमकां ताणें विकतें घेतलां आनी देखून
वर्ते मॉल देऊन तुमका विकतें घेतल्या वर्ते मॉल देऊन तुमका त्याने विकतें घेतल्या देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया कुडीन ते देवाक महिमा दिया तुमच्या मनांत रावंक तुमच्या खळजांत रावंक तुमच्या कुडींत रावंक ताका जागो दिया तो येता सता रुपया तुमच्या मनांत रावंक शकता उजवाडा रुपया तुमच्या मनांत रावंक शकता समजणे रुपयार हांगा येवन रावंक शकता मोगा रुपया काळजांत येवन रावंक शकता सत्य रुपया रत्म्या रुपया तुमच्या कुडींत येवन रावंक शकता जणा जाय देवाक तुज्या ती डीव्हीडी विसीडी आयका तुम्ही आयका परत परत आयका तुमकां कळटा देखून हांवें जायते पडी तुमकां सांगलां सतार पार म्हजे ते आसल्यार देवा कोण विंगड करूंक शकात मोगार पार म्हजे ते पिडार करच्या देवा कोण विंगड करयेत आत्म्यार पार म्हाका धैर्य दिवन बॉल दिवन कृपा दिवन आधार दिवन जानवाय दिवन समजोनी दिवन सोलोवन वच्या देवा कोण विंगड करयेत म्हजे तावन जिवितार पार म्हजे ते येवन तो पिडार करता कोणे ताका विंगड करयेत सतार पार निती रुपार शांती रुपार समाधान रुपार कृपे रुपार सक्त रुपार जानवा रुपार उजवाडा रुपार पवित्रपणा रुपार भगवंतपणा रुपार जानवा रुपार आनी सबा रितीनी जे देवाचे उतार आमकां दाखोवन देता त्या रितीन तो म्हजे थंय येवन बिडार करताना कोणें ताका विंगड करयेत देखून तूं सांग पावलो म्हणटा रोमा घरां बरोवन बारा वावस्वर एक आनी एका वळीन तो तिसरी वळ रोमागरां पयल्या पत्रांत आवस्वर बारा वळी एक टावन तीन सांग पावलो म्हणटा तुमकां तुमी देवाक समर्पण दिया एक जिवे बलिदान जावन ताणे तुमच्या थंय येवन बिडार करचे खातीर ताणे तुमच्या थंय येवन बिडार करचे खातीर तुमकां तुमी एक जिवे बलिदान जावन सुम्याक समर्पण दिया म्हणटा देवाचे उतर आयका तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयले वड काकुळतीचो उगडास देवान तुका आनी म्हाका आमकां दाखयलेले वड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागी प्रार्थना हांव तुमचे लागी प्रार्थिता ताका मानता तसले ताका मानता तसले पवित्र आनी जिवे बलिदान एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी पळय न्ही तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया तुमकांच तुमी देवाक दिया देखून आमी म्हणटा न्ही ये जेजू मुजे तय राव जेजू मुजे तय तो संगी आसताना नाका म्हाका काय म्हणटा गे ना म्हणून मात शिकल्यात ताजो गूढ अर्थ आनी कि समजूंक ना बदलाक आसा आमकां आयको मेळटा देवाचे उतर आमकां तर एक न्ही वरांगटल्यान तुमकां हांव सांगूंक सकता जुवांसो वांजेल आवस्वर सौदा वळ णव तावन इकरा आयका जुवांसो वांजेल आवस्वर सौदा वळ णव तावन इकरा देवाचे उतर कितें म्हणटा जेजूस आमकां सांगता जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हळ्यार हांव आसा म्हणलो देव मनीस जाल्यार जेजू थंय येवन पिडार करना आसा म्हणलें आमकां सत कळी जाता उगडापन जाता आयका जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमच्या संगत आसोनी इतलो काळ इतलो तेंप हांव तुमच्या संगत आसोनी हांव कोण म्हणून तुका समजून हांव कोण म्हणून तुका आनीक समजना गे जाणें म्हाका पळयलां जाणें म्हाका पळयलां म्हणटा जेजू ताणें बापाक पळयलां आयकलें गे जेजू कोणे पळयलां ताणी बापाक पळयलां कित्याक मुखार एका दवी आनी इकरावी वळ हांव बापा सवे आसा हांव बापा सवे एकवटला आनी बाप म्हजे सवे आनी बाप म्हजे सवे एकवटला हे तूं सत्मानी ना हे तूं सत्मानी ना गे आनी कितें समजना गे आनी हांव तुमच्या लागी उलयलां ती उतरां म्हजे सक्तीन हांव उलयना हांव तुमच्या लागी उलयता ती उतरां हांव म्हजे सकी उलयना बापच म्हजे सत म्हणलो बाप जीव म्हणलो बाप कितें मोग म्हणलो बाप उजवाड म्हणलो बाप जानवाय म्हणलो बाप कुरपा म्हणलो बाप आत्म म्हणलो बाप म्हजे थंय आसोन तो तुज्या लागी उलयता म्हणलें तूं नेनाय गे बापूस म्हजे सगळे आसोन उलयता गे पळया सवार पडी कालस हांव उलोवन आसलो एकलो भाव म्हाका मेळोंक आयलें तो म्हणालो फादर तुमी थंय आलता रिता उलयतना तुमी न्ही फादर तुमी हांगा आमच्या सांगात आसतना तुमी आमचे बरी आसात तुमी थंय आलता आसतना तुमी आमचे बरी नात हांवें सांगलें हांव तुमचे बरी ना कित्याक म्हळ्यार हांव तुज्या जाग्यार ना हांव ताज्या जाग्यार रावं आनी तो म्हज्या मुखार
मात्र हांव तो उलयता म्हळ्यार हांव उलयना भिये नाकात देखून तूं हांगा उलयल्या परी हांव तुमकां सांगता मेळटा ना थंय तुमच्या सांगता आसतना हांव अशें उलयना पूण हांगा आसतना वय तो पवित्रत्म प्रेरक आत्म देवाचो पवित्रत्म म्हजेर आसलो तो उलयता हांगा आसतना ताका महिमा आनी दुसऱ्यांक सुकोवणी मेळना भिये नाकात तुम्ही कितलेय वत्ताय केल्या मेळना महिमा ताका मान ताका पदवी ताका राजवटी ताका वडवीक ताका देखूनच परतून आम्ही वाचता विसावी ओळ आणि तेविसावी ओळ 20 and 23 जुआ समाजाला आवासवर 14 ओळ 20 आणि उपरांत 23 हा माझ्या बापा थंय हांव म्हज्या बापा थंय आसा तुम्ही म्हजे थंय तुम्ही म्हजे थंय आसात हांव तुमचे थंय आसा हांव तुमचे थंय आसा त्या दिसा तुम्ही पळया न्ही हे सत उगडा पेन जाल्ल्या उपरांत म्हाका कांय भेना बाप म्हजे थंय जिजू म्हजे थंय हांव बापा थंय हांव जिजू थंय ते म्हजे थंय तरी एक देव म्हजे थंय सदां काळ आसा देखून आज खंय गेल्यार कोणी एकली आसतना फादर तुम्ही तुमचे ते उतार तुमकां धैर्य दिता फादर हांव एकलें न्ही फादर हांव एक सुरी न्ही फादर हांव एक सुरो न्ही फादर बाप पूत म्हजे पवित्र म्हजे सगळे आसात फादर देखून म्हाका कांय म्हणे ना फादर पर ब्रेसरा णव कडेन मागणें जावन येता येताना हांव ब्रह्मावर पावलो ती आमची भयण तिका एक्सिडेंट जावन वय पाटीच्या कण्याचें ऑपरेशन जावन मेजर सर्जरी जावन तिका सोलोंक किकस जातात ती म्हणाले म्हजो जेजू म्हजे सगळे आसा फादर रांदू की हांव तूं रांदता आनी इगर्जन हांव तूं प्रेयर कंडक्ट करता आनी थंय सकाळी सक्रमंताचे आराधने हांव सोलोन व्हरता म्हणाली ती म्हणाली कोण म्हजे मुखान जेजू सोलोन व्हरता फादर म्हाका तो आदार दिता पळया न्ही हातांत क्रचेस घालना ती तीच ती कुजनात तिच्या म्हाताऱ्या घोवाक रांदून व्हरता तीच वेळार थंय सक्रमंताचे आराधन वचून इगर्जंत मागण्या सोलोन व्हरता आनी ती म्हणटा म्हाका म्हजो जेजू आदार दिता फादर आमी एक म्हयन्याची रजा काडून आजपत्रान बसता आसले हांव एका म्हयन्याची रजा काडून आमी खंय घरा बसता आसले हांव न्ही पळया ह्या भयणीची साक्ष पळया कित्याक ती जाणा एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसताना उपगण म्हाका बगाना सोमी आसो उजवो हात म्हजे आसा दीस रात ताच्या हातांत आसताना कसलेच भिरांत म्हाका ना भिये नाका तुमकां आसा जावं पुरो तुमकां आसा जावं पुरो कित्याक म्हणल्यार हांव कोणाच्या हातांत ना हांव ताज्या हातांत आसा देखून कसलेच भिरांत म्हाका ना ह्या प्रमाणे तुमच्या थंय ताका येवन बिडार करूंक तुमकांच तुमी एक जिवें बलिदान जावन समर्पण दिया आनी त्या जाला ताजी उतरां तुमकां समजतलीं खंय गेल्यार कोण तुजे समय आसा मॅथ्यू 28:20 आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो स राज्ञा पाळूंक तांकां शिकया तांकां शिकया हांवें सांगिल्लें सगळें पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदां काल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हण तुमचे संगत आसतलो म्हणून उगडास दवरा उगडास दवरा देखून सतार रुपार मोगा रुपार उजवाडा रुपार जानवा रुपार कुरप्या रुपार जिवा रुपार जिविता रुपार तो आमचे समय आसा सदां काल आसा खंय गेल्यार आसा देखून तूं किर्तन 130:9-8 ओळ आमकां सांगता साम 139:8 किर्तन 130:9-8 ओळ खंय गेल्यार हांव एक सरोवणे सगळ्या सोडून गेल्यार म्हजे सवय देव म्हजे थंय आसलो देव म्हाका आदार दिता पाताळांत वचून बसल्यार म्हजो देव म्हाका सोडिना पांत्याचे पाकाटे घेवन गेल्यार तो म्हाका सांडिना म्हणटा देवाचे उतर आयका सरगर हांव चडन जाल्यार थंय तूं आसा थंय तूं म्हजे सवय आसा पाताळाक हांव आड पडन पाताळांत वचून हांव आड पडल्यार थंय तूं आसा थंय तूं म्हजे सवय आसा आनी पांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबोन गेल्यार दर्या पलतडी वचून हांव एक सुरो म्हणून चिंतून रावल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोन व्हरतलो पळया न्ही देखून बाब
ಮಾವಿನ ಹೆಸರು ಉಗಿಡ ಬೆಂದಲ್ಲ ಗಡಿಯತ್ತವನ್ ಪಟ್ಲ 18 ವರ್ಷ ಅಂತ ಅವನು ಹಾವನೈ ಸೋಮಿಯ ಸಾಮೋ ಜೇತೈ ತಾಚೆ ಸಂಗಿ ಆಸ್ತಾನ ಉಪ್ಗನ್ ಮಾಕಾ ಬೋಗಾನ ಸೋಮಿಯಾಸೋ ಉಜ್ವೋ ಹಾತ್ ಮುಜೆ ರಾಸಾದೀಸ್ ರಾತ್ ತಾಚಾ ಹಾತಾಂತ ಅಸ್ತಾನ ಕಸ್ಲಿಸ್ ಬೇರಾನ್ ಜಿನಿಯೆ ಚಾಸರ ದೇಸಾನಿ ಸೋಮಿಯಾಚಾ ತ್ಯಾ ಮೇಟಾನಿ ಸಮ್ಕೋ ತೋಲೋಹಾವ್ ಗಾಯಾನಾನಿ देखो सोम्याक तुमचे थंय येवन पिडार करूंक अवकाश दिया. देखून सोनिमाने हांव तुमकां सांगता उगडापणच्या बुकांत आवस्वर 21:3 तावन आयका. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21:3-5 देवाचे उतार कितें म्हणटा. जें कितें हांवें पर्यंत सांगलें आतां तुमकां समजतलें. देवाचे उतार कितें म्हणटा आयका. आनी सिंहासना कुशी तावन सिंहासनाच्या कुशी तावन येतलो एक ओड ताळो येतळो एक ओड थाळो हे परी म्हणालो हे परी म्हणालो आता पुणी मनशा मध्ये देवाचे बिडार आता पण इतलं ऐकून तरी समजलं गी इतलं ऐकून तरी समजलं गी आता पुणी मनशा मध्ये देवाचे बिडार झाले झाले तो तांच्या मध्ये रावतलो तो तांच्या मध्ये रावतलो ती ताची परजा जातली ती ताची परजा जातली आणि तो तांच्या मध्ये सदांच जियतलो आणि तो तांच्या मध्ये सदांच जियतलो तो देव जातलो जियता तो देव जातलो तांच्या मध्ये सदांच जियता तो देव जातलो. खरो देव निज देव एकच देव बरो देव तुझे सवे सदांकाल जियतलो तुमचे सवे सदांकाळ जिवंसो देव जातलो. त्या देवाक आमी स्वीकार करया भाव भयणीनो. त्या देवा ते आमी घट्ट रावया भावार्थान थिर जावया मात्र न्ही बरोशान ताका उलो मारया ताच्या मोगांत आमी एकवटान जियया. त्या दाळ आमी म्हणूंक शकता तूं आनी हांव त्या एका कर्या निजा देवा ते एकवटल्या वयतर मात्र आमी म्हणूंक शकता एकवटान जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गीतां गातां एकाच काळजान तुजो मोग करतां एकवटान जियों. देखून हे सत आज तुका आनी म्हाका आमकां उगडा पेन जालां वयतर आसतान तुजे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकले ते पयलो स्थान काळजान मनान कुडीन अत्म्यांत कोणाक हांव आसा तुमचे सवय आसा सदां काळ आसा म्हणल्यार देवाक दिवन जियेता तर तुका आनी म्हाका कितेंच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तूं जावन आसा मंदीर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारख्याचे तूं जावन आसा मंदीर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारख्याचे ताचे बरी करी नाका देवाच्या टेम्पलासो